गोंयांत दर्या खवदळला. चवथीचे दीस कामगार घरा गेल्यात. तांच्या उणावाक लागून नुस्तेमारीक ब्रेक लागला. कोलवा दर्यादेगेर अशेंच उदासीनताय हाडपी चित्र पळोवपाक मेळटा. गोंयांत नुस्तेमारीचें काम थंडावला. वायट हवामानाक लागून नुस्तेमारी करप्यांक दर्या असुरक्षीत जाला. तातूंत भर म्हटल्यार कामगारांचो खर उणाव आशिल्ल्यान कितलेशेच ट्रॉलर आनी पारंपारीक बोटी नांगरून दवरिल्ल्यो दिश्टी पडटात. नुस्तेमारी करपी पंगडाचो फुडारी जुजे कामिलो सांगतात, सैमीक आव्हानां आनी मनीस कमी आशिल्ल्यान नुस्तेमारांच्या पोटापाणयाची चिंता सतावपाक लागल्या. अर्थीक लुकसाण जातले. सरकारा कडल्यान अपेक्षा दवरल्यात. दर्या कितें जालो, दर्या मातशें रफ जाल्लो, वार जाल्लो, ताका लागून वचनासले. थोडे वयताले, कांय ना, कांय नासले. आनी आतां आज सावन चालू जाला नुस्तें. आज बांगडे हाडले आनी थोडे थोडे ताले. बिझनेस कसो आहा ह्या दिसांनी? अजून बरें ना, अजून बरें कोणाक बरें ना. पयलीं स्टार्टिंग मातशें जालोलें, मागीर कांय ना, सारकें डावन जालें. दर्या रफ आहा. दर्या राफ आहा ताका लागून. मदीं सुंगट थोडे नासले चलाक. जायत्यो बोटी गेले हांगा धोक्याचे दिश्टी पडटा. मानाय नाही, लेबर कमी, लेबर सगळे खावंक गेले. आनी ते आंध्रा थोड्या दिसांनी येताय. सुंगट मेळटात ना येताय. सुंगट मेळटात 15-20 दीस रावताय, मागीर गेले. हेर नुस्तें मारपा रावनाय. ताका लागून येवपाच पडटा.